नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. ज्यू लोकांच्या अनोख्या सणांचो पयलो दीस मनोवपी लोकांचे लक्ष साधून ऑस्ट्रेलियांतल्या बॉन्डी बीच वाठारांत आयज जाल्ल्या भिरांकूळ आतंकवादी हल्ल्याचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खर निशेध केला. हल्ल्यांत मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबांत प्रधानमंत्री मोदी वांटेकार जाल्यात. हे वेळार भारत ऑस्ट्रेलियाच्या लोकां वांगडा एकचारान उबो आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. इतले मजगतीं विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी संबंदीत हल्ल्याच्या घडणुकेचेर खंत प्रगटावन पिडितांच्या कुटुंबियांच्या दुख्खांत वांटेकार जाल्यात. राष्ट्रीय उर्जा संवर्धन दिसा निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत 2025 वर्सा खातीरचे राष्ट्रीय उर्जा संवर्धन पुरस्कार तशेंच राष्ट्रीय उर्जा संवर्धनाचेर आधारीत घडोवन हाडिल्ल्या राष्ट्रीय चित्रकला सर्तींतल्या जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. उर्जा संवर्धनाचें म्हत्व लोकां मदीं जागोवन जागृताय घडोवन हाडपा हेतान तशेंच उर्जा कार्यक्षमतायेच्या मळार राष्ट्रान केल्ल्या कामगिरीचेर भर दिवपा खातीर दर वर्सा 14 डिसेंबराक हो दीस पाळटात. उर्जा संवर्धन आतां फकत पर्याय न्हय तर सध्याच्या काळांतली एक गरज आसा अशें राष्ट्रपतींनी पुरस्कार आनी इनामां भेटयले उपरांत आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. वाचयल्ली उर्जा सैमा कडेन जापसालदारकेची भावना तशेंच फुडले पिळगे खातीर जतनाय आनी संवेदनशीलताय दाखयता अशें सांगतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळां, उर्जा संवर्धन आनी नितळ उर्जा संक्रमणाच्या मळार भारतान उदरगतीची म्हत्वाची पावलां उबारल्यांत अशें तांणी मुखार म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या भेटे खातीर जॉर्डनांत वतले. जॉर्डनांनी भारत देशाच्या राजनयीक संबंद स्थापन जाल्ल्याक 75 वर्सां पुराय जाल्यांत ते फाटभुंयेर प्रधानमंत्री ही भेट घडोवन हाडटात. हे भेटे वरवीं भारताच्या फॉस्फेटचें इंधन दिवपी मळा सावन सांस्कृतीक संबंदां मेरेन दोनूय देशांची ही भागीदारी आनीक घटमूट जातली असो अदमास आसा. वेपार, अन्न सुरक्षा आनी लोकां मदल्या संबंदां खातीर ही भेट भोव मोलाची आसा अशें जॉर्डनांतले भारतीय राजदूत मनीष चौहान हांणी स्पश्ट केलां. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी आयज नवी दिल्लींत सम्राट पेरुंबीदुगू मथरायर दुसरो सुवर्णमरण हांच्या भोवमानाक यादस्तीक टपाल शिक्को उजवाडाक हाडलो. केंद्र सरकारान तमीळ भाशेक आनी संस्कृतायेक नेमान आदार दिला. तशेंच काशी तमीळ संगमम हे उपक्रमा सयत साबार उपक्रमांक चालीक लावन तमीळ राजा फुडारी सुटके झुजाऱ्यांक फावो तो मान आनी मान्यताय दिल्या देखून सरकाराची तुस्त उपराष्ट्रपतींनी आपल्या उलोवपांतल्यान केली. केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज उत्तर प्रदेशाचे राज्य भाजपाध्यक्ष म्हूण वेंचून आयिल्ल्यान पंकज चौधरीक परबीं भेटयल्या. पंकज चौधरी हे फाटले 7 खेपे संसद वांगडी म्हूण वेंचून आयल्यात. तांणी पक्षा खातीर केल्लें कार्यांत समर्पण आनी शिस्तबद्ध वावराचें दर्शन घडलां. तांचो लांब काळाचो राजकीय अणभव आनी कामाची कार्यक्षमताय नव्या पदभाराक उपेगाक पडटली अशें मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश आनी लागसारच्या वाठारांतल्या हवेचो दर्जो वेवस्थापन आयोगान दिल्ली आनी NCR राज्य सरकारांक डिसेंबरांत थारायल्ल्या शारिरीक खेळा सर्तीक फुडें व्हरपा संबंदी खर पाळो दिवपाचे निर्देश दिल्यात. तशेंच शाळा आनी शिक्षणीक संस्था, खेळा संस्था आनी थळाव्या अधिकाऱ्यांक भायले शारिरीक खेळा कार्यावळी बंद करपा खातीर सुचोवण्यो जारी करून पालकांक जागृत करपाक सांगलां. पोस्टमॅन हे देशाच्या खाची कोनशांनी फकत पत्रांत पावोवपी न्हय तर देशाच्या दरेक घरांत सरकारी सेवा, बँकिंग तशेंच विमो पावोवपी विस्वासाचे सेतू आसात अशें केंद्रीय संचारण मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी म्हळां. गांवगिरे भारताक जोडपाक तशेंच राष्ट्राची उदरगत फुडें व्हरपाक टपालांची म्हत्वाची भुमिका आसा हाचेर मंत्री सिंधिया हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान भर दिलो. कोल्हापुरांत घडोवन हाडिल्ल्या गांवगिरे टपाल सेवकांच्या संमेलनांत गोंय आनी पुणे राज्यांतल्या सुमार 6,000 गांवगिरे टपाल सेवकांच्या मेळांत मार्गदर्शन करतना मंत्री सिंधिया उलयताले. सुमार 6.5 लाख गांवांक सेवा दिवपी 1.65 लाखां वयर टपाल कार्यालयां आशिल्ल्या इंडिया पोस्टाची अतुलनीय उपस्थिती उजवाडाक हाडून खात्याचें रुपांतर आधुनीक रसद आनी सेवा शक्तीत करपाचो उलो मंत्री सिंधिया हांणी हे वेळार मारलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8 वरां जावन 40 मिनटांचेर. तो मेरेन नमस्कार.